तुका बलिदान भेटोवंक आयल्या मधूर गितांनी तुका वाखाणूंक बापा सोम्या सोदूंक आमी आयल्या तुका बलिदान भेटोवंक आयल्या मोहिमा जेजू क्रिस्ता प्रितीच्या मोगान सागोरा मंगळा राया प्रितीच्या मोलादीक म्हज्या आदारा मोहिमा जेजू क्रिस्ता प्रितीच्या मोगान सागोरा मोगाळा राया प्रितीच्या मोलादीक म्हज्या आदारा. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, आयज व्हडे खुशालकायेन ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या आमचे आंकवार मायेचे जल्माचे तयारेक. आयज तयारेचो पयलो दीस आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय आंकवार मारिया भुरग्यांक दिशा दाखोवपी उजवाड. मोगान आनी जाणवायन रस्तो उजवाडीत कोत्ता. जेजूक भुरग्यांचो चड मोग आसलो, ह्याच खातीर तो भुरग्यांक आपल्या सोरशी हाडूंक लायता. ह्याच जेजूक मारयेन देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडयलो. बरे तत्वां मुल्यांनी चलूंक बरे मार्गदर्शन दिले. आमच्या घराब्याची भुरगीं आमची गिरेस्तकाय. आंकवार मारयेची देख घेवन आमी आमच्या भुरग्यांक मोगान आनी जाणवायन वाडूंक आमकां आदार मागुया. वेगवेगळ्या जाग्यार त्या आमी आयल्या. देवाचे कृपेन साबीण मायची जल्माची तयारी बरे तरेन जावंक आनी ह्या नवेनाचो फोल आमकां सगल्यांक मेळूंक आनी देवा बापान आपलो सुबाम आशिर्वाद आमचेर घालूंक देवाची मजत आमकां सगल्यांक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागुया. ह्या सुरवातेच्या उतरांतली कल्पना मनान धरुया आनी आयचें पयलें नवेन भुरग्यां खातीर भेटयलां. तर आमच्या भुरग्यांक आंकवार मारयेच्या हातान घालुया. आमच्या भुरग्यांक बरे रीत देखीन क्रिस्ती तत्वां मुल्यांनी बरे शिस्तीन वाडोवंक आमची जबाबदारी. ही जबाबदारी आमी पाळटा आसतना आंकवार मारयेची कृपा बळ आमकां ह्या नवेनांतल्यान मागुया. आनी कांय फावटी आमी चुकल्या देखून आमच्या पातकांचो उगडास करून, आमच्या असक्त्यांचो उगडास करून जेजूचें बोगसणें मागुया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर बरवेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी दोनान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरू पदवेदात देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची तेसावां आमी जेजू मुखार दवरुया, सायबीण माय मुखार दवरुया. काकलूत सारा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे असक्तायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या कोट्यापणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक सर्वेस्परान म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, खोती बरीत काळजाच्यांक बुजवण दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, बणकणींत आसलोल्यांक सोडूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरस आनी आमच्या देवाचो सूद घेवचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका पाठयला. रुदोन कोतोल्यांक बुजवण दिवंक. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाव जातलो. तूंच म्हजो दोनी. शुभवर्तमानांक सगळे उबे रावयात. Uno सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगोटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचें उपकाराचें वरोस पुरगोट करूंक ताणें म्हाका धाडला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वागानी तुका क्रिस्ता. बाबणीनो, गुड मॉर्निंग. थोड्यो वस्तू बाबणीनो तुमकां सांगता. आयचो विशय भुरग्यांचो देखून मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत, मार्क चॅप्टर 10, जेजून भुरग्यांक आपोवंक ओर हाडूंक लायली. आवय आनी मदर्स आपल्या भुरग्यांक जेजूशी हाडली. म्हणटच आवयानो, तुमच्या भुरग्यांक जेजूशी हाडात सदांच, प्लीज. ना जाल्यार तुमची भुरगीं शेणटेलीं. आयज भुरगीं शेणल्यांत, प्लीज. आनी आवयानो आनी बापायानो, बापायानो तुमी कॅप्टन्स, वडील तुमच्या घरांतले. जशें तूं वेताय बापूय, तशीं भुरगीं वेतलीं. फुडलें जोत तशें फाटलें जोत, बी तशें भात, प्लीज. मागीर बापाय लागीं मागता हांव, तरणाट्यां लागीं मागता हांव, जीं कानांतली तुमी घाल्यांत प्लीज काडात, जेजूच्या पांयां सरशी दवरात. It's a gay culture, homosexual culture. तुमकां खबर आसा, म्हाका खबर आसा. Please, these are not fashions. हें फाल्यां तुमच्या भुरग्यांचेर येतलें. तुमी दारां उक्तीं करतात. आवयानो, प्लीज तुमचो ड्रेस कोड चॅक करात. What you are wearing, कशी इल्लेंशें आयज मायक्रो आयलां, बी केअरफूल. फाल्यां तुमची भुरगीं सुबेज करतलीं, प्लीज. हो जागो पवित्र, पवित्र जायात. जसो बाप आमचो देव पवित्र, तशीं तांची भुरगीं. ह्या पासत तांकां मिसाक व्हरात, तांकां कुमसाराक व्हरात, तांकां बायबल शिकयात, तांकां तेल शिकयात. आयज भुरग्यांक टायम ना, they are on the mobiles. आनी बाबडी न्हू, जे मोबायलाचेर आहा ते भुरग्यां सरशी भितर सोदतले. You can see the results. आनी ह्या पासून बाबडी न्हू, मोबायल्स दिनाकात भुरग्यांक, प्लीज. कार्टून्स मागीर रडटलीं. सो भुरग्यांक जेजून वेंगेन घेतली, तांचेर हात दवरलो, आशिर्वाद दिलो आनी धाडली. आवय बापायन हें करूंक लागात. सो ही पयली वस्त. आनी ह्याच पासत जायरुसाची दुवेक ताणें बरी केली. ती विधवाच्या चेड्याक बरो केलो, मेल्ली आहात पळय ती, जेजू जिवीत दिता. That's why जेजूशी वरात हाडात ताका. आयज सुमय करात. आयज तुमी जायतीं जाणां गोंयांत वयतलीं, हांव जाणा तुमकां आयदनां चणे आनी सगळें लागतलें, टेक it. But जेजूक आनी सायबीण मांयक व्हरात, प्लीज. दुसरी वस्त बाबडी न्हू, तांकां कॉन्सक्रार करात. जेजूक आनी सायबीण मांय. बागेन मोनिका 20 वर्सां आपल्या पुताक आगुस्तिनाक कॉन्सक्रार करताली, रडटाली, मागणें करताली, साक्रिफीस करताली, तेच करताली, मिसाक वताली. Please do that. हें बेश्टें जायना, बीन तशें भात. एक आवय सांगताली, फादर सांग आवयांक, सांग तुमच्या भुरग्यांक मिसा करून 90% प्लस दोनूय भुरगीं 12वेक आसलेले आनी 10वेक आसलेले भुरगें मास मीस. प्लीज आवयानो कॉन्सक्रार करात. नेवर नेवर गिव अप. तुमचे भुरगे सोऱ्यांत आसूं, ड्रग्सान आसूं, आनी कित्यान आसूं, नेवर गिव अप. मागणें करपाचें, साक्रिफीस करपाचें, रडपाचें, मिसाक वचपाचें, कुमसार करपाचें. प्लीज बायबल प्लीज do. तिसरी वस्त हांवें सांगलें ती भाशेन mobiles, cartoons. Then another area धागे. आयज ह्या ह्या मिसाक आहात ती आनी सगळीं गोंयकारां प्लीज तुमच्या पांयांक जितले धागे आहात ते हांगासर कातरून उडयात. तुमी नकत what is that, I know. Please भुरग्यांक एक एक कुमकुम तिकले लायनाकात प्लीज. काळीं दोळीं कांकणां घाली नाकात please. I know because I went through. तेल, उदक, मीठ, दुंप, वाती यूज करात बेजार केल्लो प्लीज तुमच्या घरांनी. चवथी वस्त, एक एकल्याचें नांव घेवन, तुमच्या भुरग्यांचें नांव घेवन, Jesus I consecrate my child name दोतू Vincent हांव to the Sacred Heart, Immaculate Heart every day. जेजूच्या काळजाक, सायबीण मांयच्या काळजाक एवरी डे. कॉन्सक्रासांची प्रेयर आहा तें आतां म्हज्यांनी बोलूंक जायना, सांगूंक जाय, but a small prayer please do it. Second or मागीर डिवायन मर्सी नांव घेवन करात. आमचे आनी सगळ्या संवसाराचे दोतू मारियाची काकूत कर, व्हेरी व्हेरी इफेक्टीव. हे भाशेन नांव घेवन मोत्तोल्यां सगळें नांव घेवन ओ काकुतीचो तेज करात. डिवायन मर्सी न्हय फकत 3 वरांचेर, but any time of the day and the night. सजमलें please? Okay. Then abortions करिनाका please. Don't do IVF. तुमकां खबर ना, म्हाका खबर आहा. बायबलाचीं नांवां घाल्यात तुमच्या भुरग्यांक, आयज मॉडर्न नांवां घालत. बायबलांतली जे बागेवंत आहात ओर आमच्या पयल्या क्रिस्तांवाचीं नांवां बागेवंत आहात, because they become their patron saints. ते मागूंक लागतले सगळे बागेवंत, जेजू, सायबीण माय, जुजे, प्लीज. भुरगीं कुसव्यांत आसतना दादल्यांनो आनी बायलांनो हात धरून मागणें करात. हांवें जायते अणभव आयकल्यात आनी भुरगीं जायतीं बागेवन जातात. देन तुमच्या भुरग्यांक हांवें सांगलां ती भाशेन मिसाक आतां हॉलिडेज आहा, नोवेनां आसतलीं, प्लीज टेक देम. नोवेनांक म्हयन्याक एक पावटी कुमसराक व्हरात. Then everyday Bible, there's a beautiful app on the mobile called Jesus Reigns Marian. Jesus Reigns Marian. थंयसर दिसपट्टीची वाचपा आहात, दिसपट्टीचे भाग्यवंत आहात आनी दिसपट्टीचे नोवेनां आहात एवरी डे. बाबा थोडे उपाय हांवें तुमकां दिल्यात, प्लीज घेयात, सोदात, भाग्यवंत जात. एक उतर हांव म्हणटलो, आमी सगळीं गोंयकारां प्लीज आयज गोंय गोंयांत जेजू जावं, सायबीण माय जाय प्लीज. आयज गोंयकारां एकामेकाक सांबाळिनात. I am sorry to say this. हांव सारको जाल्यार सारको ना जाल्यार तुमी सांगात म्हाका. हांव आयकतालो बाबडी न्हू, थोडीं झगडटालीं हांगासर झगड. प्लीज हांगाचो हो जागो झगड्यांचो न्हय, प्लीज हो जागो गाडयांचो न्हय. हांवें गाडयो आयकल्यो, प्लीज गाडयो सोडून दियात. हांव जाणा आयज चडशे भुरगे नांवान उलो करिनात, गाडयांनी उलो करतात. वाय what स्वेतान भितर सरलेलो आसा. प्लीज चेंज your life. भाग्यवंत जायात, पवित्र जायात. आमेन. सगळी उबी रावया. आंकवार मारिया भुरग्यांक दिशा दाखोवपी उजवाड आनी तांकां मोगान आनी जाणवायेन वाडोवंक आंकवार मारिया आमचो रस्तो उजवाडीत करता. तर आंकवार मारयेचो उजवाड आमकां मागता आसतना ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमी जेजू मुखार दवरुया. आमच्या यात्निकांनी आनी मोतव्याशांनी भुरग्यांक अदीक आपुरबायेन वेंगोवंक आनी तांचे पासत वेगवेगळ्या कार्यावळी वरवीं देवाचो मोग तांच्या काळजांत रिगोवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलें राजकार्य चलयतना भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवंक आनी तांकां फलादीक पडटा तसल्यो सरकारी सवलती निर्माण करूंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. भुरगीं जावन आसात आमच्या देसाच्या फुडाराचे खांबे. सगल्या भुरग्यांक देवान आपल्या आसऱ्याखाल दवरूंक आनी सगल्या वायटांतली आनी विघ्नांतली तांकां निवारूंक आनी आपल्या सुबाम आशिर्वादाक भरून सायबीण मायेचे मजतीन बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. वालांकांनी सायबीण मायच्या मजतीन पयस पयस तावन आयलेल्या यात्रेकारांक देवान राखूंक आनी तांची सगली मागणी देवान पुरी करूंक आनी सगल्या वायटांतली आनी विघ्नांतली आमकां सगल्यांक निवारूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जायते आमचे घराबे एका भुरग्याच्या देण्यांक आशेतात. असल्या घराब्यांचेर देवान आपली काकलुतीची नदर घालूंक आनी एक भुरग्याचें देणें तांकां फावो करून खुशालकायेन तांकां बरोवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका. भोव दयाळ बापा, ह्या आमच्या भयणींनी केल्ली मागणी तूं स्विकारून घे. आमच्याय मनांत आमच्याय काळजांत जायती चिंतनां जायती आवडी आसात, ती सगळीं ती सजमताय. तर आमचे गरजे प्रमाणे ती आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. धन तयार गीत गावयात कानीक मोगाचें. तुका आमी भेटून दिता, स्वीकार कर तूं. काळजान समर्पिता बापाक आनीक मोगाचे तुका आमी भेटोवन दिता स्वीकार कर तूं दयेन ते आतां काळजान समर्पिता म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सुर्वीसपूर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच ताका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवन म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावन तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर्व काळी मनशा तांय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वणनार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणीक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सुर्वेस पोतू पवित्र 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 दरबाराचो सुर्वेस पोतू स्वर्गानी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय पवित्र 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 दरबाराचो सुर्वेस पोतू सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय पवित्र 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 दरबाराचो सुर्वेस पोतू. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवी आनी सासणी कराराची हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो 14 आमचो भाग्योन बाप, ती सगळ्या राचे आमचो गवळी बाप आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरबसो धरून मेल्या ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसरीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगासर एकठांय जालेल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी सुबा देण्यांनी तांकां बोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगात तुजो पोती बागेवन झुजय बागेवन दोर मृतांक आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना आमी सगळी बरोबर हात जोडून म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवासनत रेखता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सैम्याची शांती सदां काल तुमची सवी आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचे पाप केली आमची ताकद, देवाचे शिरीर संवसाराचे पाप पाटेली आमची काकूट कर. देवाचे शिरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजेशी येवं दी म्हणटा जेजू. आनी आज जेजूक शेवतात आनी आमच्या भुरग्यांक ह्या जेजूक समर्पितात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पडचें न्हय. कोमन्यांव घेतल्या उपरांत जाता ते भाशेन तुमच्या सुवातांचेर वचून दुसऱ्यांक सुवात करची आनी अशे तरेन माणसुकेन रितीन आमी कोमन्यांव आनी हेर मांडावळ सांबाळची म्हूण मागता. आनी तशेंच आयज सांगलां ते भाशेन आमी कोमन्यांव जिबेर घेवचो, हातीन कोणेंच घेवचो न्हय. सगळ्यांक बरें करूं. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वामी जेजू बरें करीत सगळे तरेची पिडा शिडा काडीत गेलो. पिडेवंताचो परामर्श करूंक, तांचेर हात विस्तारूंक आनी आपल्या नांवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आपल्या शिसांक ताणें आज्ञा दिली. ह्या समारंभान भावा भयणीनो पिडेवंतांक देवाच्या आदीन करुया. सगळी कुडी आत्म्याच्यो दुखी आनी सोंसणिकायेन भोगूं आनी जशें ती क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणान भागेली जाल्यान तशेंच तांचे बुजवणेंत आमकां वांटो मेळटलो म्हूण जाणा जावं. आशिर्वाद घेवंक सगल्यो तकल्यो बागोयात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सवी आसूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे मुखार तो आसूं. तुमची राखण करूंक तुमचे पाटल्यान चलूं. तुमचेर तो नदर दवरूं. तुमकां सांबाळूं आनी तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आनी हांगा हाजीर आसल्या समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवू आनी सदांच तुमचे थांय आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गायन करुयात. बाई केदें तुजें नांव. केदें तुजें नांव वाखाणता तुका सगलो गांव. आयज आमी मुकयल्या माई घाल तुजें बेसांव. वेलकानी सायबिणी आयज तुज्या पांयां सुरी विस्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी वेलकानी सायबिणी आयज तुज्या पांयां सुरी विस्वासान आयल्या आमी.